नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी भाजपा सरकारान उत्तराखंडांतल्या 90% कुटुंबांक नळाचे उदकाची जोडणी दिल्या अशें सांगलां. ऋषिकेशांत वेंचणुकेच्या रॅलींत ते उलयताले. सरकारान सैनिकां खातीर वन रँक वन पेन्शन म्हळ्यार एक रँक एक पेन्शन येवजण चालीक लायल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ आनी केदारनाथ जोडपी 900 किलोमिटरांचो महामार्ग लेगीत तयार करप सुरू आसा. फाटल्या 10 वर्सांत सरकार भारताक घटमूट करपाक यत्न करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुखार म्हळें. आयज देशभरात ईद उल फित्र धार्मीक उमेदीन मनयतात. हो सण रमजान म्हयन्यांतल्या उपासाचो निमणो दीस. भव्य मशिदींत आनी ईदगाहांनी ईद नमाज अदा करपाक भाविकांनी बरे कपडे घाल्ले. उपरांत तांणी ईदाची शुभेच्छांची देवाण घेवाण केली. दिल्लीत जमा मस्जीद, फतेहपुरी मस्जीद आनी शाही ईदगाह हांगा मुखेल ईद सभा जाल्यो. ह्या निमतान सुरक्षेची योग्य वेवस्था केल्ली. काल केरळ आनी जम्मू काश्मीरात ईद मनयली. ह्या वेळार राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आनी प्रधानमंत्री हांणी लोकांक शुभेच्छा दिल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आपल्या संदेशांत म्हणलां की हो उत्सव हो पवित्र रमजान म्हयन्यांतल्या उपास आनी प्रार्थनेच्या कालाविधाचो परमोच्च आसून मोगाचो आनी बंधुभावाचो संदेश दिता. ह्या महोत्सवाक लागून एकचार, क्षमा आनी परोपकाराक प्रोत्साहन मेळटा. ईद हो गरीब आनी वंचितांक मजत करपाचो आनी तांकां खोशी करपाचो एक प्रसंग. हो उत्सव सगळ्यांक शांततायेन जिवीत जगपाची आनी समाजाचे समृद्धी खातीर वावुरपाची प्रेरणा दिता अशें तांणी म्हणलें. ईद उल फित्र आमकां करुणा, उदारताय आनी एकचाराच्या मुल्यांची याद करून दिता आनी आमच्या विविध राष्ट्राच्या आचार विचाराक मूर्त रूप दिता अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी सांगलें. ईद सगळ्यांच्या जिवितांत सूख, परिपूर्णता आनी भरपूर आशिर्वाद घेवन येवं अशी तांणी प्रार्थना केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या संदेशांत ह्या निमतान करुणा, एकवट आनी शांततेची भावना अदीक पातळची अशें प्रार्थना केली. भाजपा सरकार आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सदांच गरीब आनी शेतकारांच्या कल्याणा खातीर वावर केला अशें पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी अमित शाह हांणी म्हणलां. मध्य प्रदेशांतल्या मंडला आनी कटनी हांगा आयज भौशीक बसकेंत उलोवप करतना तांणी सांगलें की परिणामी 95 लाख शेतकारांक सन्मान निधी मेळ्ळा आनी गरिबांक फुकट अन्नधान्य मेळटा. भाजप आघाडीक 400 परस चड जागो जिखोवन दिवपाचें आवाहन तांणी केलें. काँग्रेस पक्षान 70 वर्सां जातीवाद, घराणेशाही आनी भ्रश्टाचाराचेर आदारीत राज्य केलें. पूण मोदी हांणी देशांतल्यान जातीवाद, घराणेशाही आनी भ्रश्टाचार नश्ट करपाचें काम केलें. घराणेशाही आघाडीचें उद्दिश्ट आपलो पूत, धूव आनी पुतण्याक सत्तेर हाडपाचो आसा असो आरोप तांणी केलो. शाह हांणी काँग्रेसीचे आदले अध्यक्ष राहुल गांधींचेर निशाणो साधलो आनी काँग्रेस आदिवासींक केन्नाच मानाची सुवात दिवचे नाशिल्ले. पूण प्रधानमंत्री मोदी हांणी आदिवासी समाजाच्या प्रतिनिधीक देशांतलें सर्वोच्च स्थान दिलें अशें तांणी म्हळें. तांणी फुडें सांगलें की एनडीए सरकारान 10 वर्सांत देशाची अर्थवेवस्था 11वे सुवाते वयल्यान 5वे सुवातेर हाडल्या. मध्य प्रदेशांतल्या नक्सलवाद सोंपोवपाक प्रधानमंत्री मोदी हांणी अल्पावधींत मदत केली. ह्या उलट काँग्रेस 70 वर्सां सत्तेर आशिल्ल्यान दहशतवादाक आळाबंद हाडपा खातीर कांयच जावंक ना अशें शाह हांणी म्हणलें. धर्मीक मळार एनडीए सरकारान केल्ल्या वेगवेगळ्या उपक्रमांचो उल्लेख करतना तांणी राम मंदीर, काशी विश्वनाथ कॉरिडॉर आनी सोमनाथ मंदिराचो उल्लेख केलो. काश्मीर देगणांत सुरक्षा दळा सयत पुलिसांनी बंदी घाल्ली आतंकवादी संघटना लश्कर-ए-तैयबा कडेन संबंदीत आशिल्ल्या 3 आतंकवादी सहकाऱ्यांक अटक केली आनी बारामुल्ला हांगा तांच्या ताब्यांत आशिल्ले स्फोटक साहित्य आनी ग्रेनेड जप्त केले. पोलीस अधिकाऱ्यांच्या म्हणण्या प्रमाण बारामुल्ला पुलिसांक विश्वसनीय गुप्तचर म्हायती मेळ्ळी की प्रतिबंधीत एलईटी संघटने कडेन संबंदीत कांय अज्ञात आतंकवादी सुरक्षा दळांचेर नदर दवरपाच्या उद्देशान बारामुल्ला शारांत वतले. हे 3 जाण बारामुल्ला शारांतल्या सुरक्षा दळाच्या हालचालींची म्हायती कळयतले. आगामी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर बारामुल्ल्यांतल्या शांतता प्रक्रियेत आडखळ हाडपाचो तांचो हेतू आशिल्लो. ही म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत बारामुल्ला पुलीस ठाण्यांत UAP कायद्याच्या कलमा खाली गुन्हो दाखल केलो आनी तपास सुरू आसा. तपासा दरम्यान 3 आरोपींक ओल्ड टावन बारामुल्ला हांगा अटक केली आनी तांच्या खुलाशा उपरांत तांचे कडल्यान 3 हातबॉम्ब जप्त केले. प्रकरणाची फुडली चवकशी सुरू आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.